आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका ये पराक्लिता आराधन तुका जेजू मोगळा आराधन तुका जेजू मोगळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका ये सोडवंदारा आराधन तुका येसुवंदरा आराधन तुका उंड्या रूपातू लिपोनासाय दैविक तुझो मोग वाटोनासाय उंड्या रूपातून लिपोनासाय दैवी तुझो मोग वाटूनासाय कृपेन तो आमकां भेटोनासाय पोवी सांगा तुझो दिवोनासाय कृपेन तू आमकां नेटोनासाय पोवी सांगा तुझो दिवोनासाय जेजू मोगळा आराधन तुका जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागरा आराधन तुका येसुवंदरा आराधन तुका उंडो सोम्यातो जीवितासो
आत्मीक जिवीत आमकां लाभोसो उण्या सोम्या तूं जिवीत आसो आत्मी जिवीत आमकां लाभोसो सर्गीच्या मान्नाक आमकां पोसो पवित्र हिंडांत आपल्या एकवटांसो सर्गीच्या मानान आमकां पोसो पवित्र हिंडांत आपल्या एकवटांसो जेजू मोगाळो आराधन तुका आराधन जेजू दयाळा आराधन तुका कृपे सागोरा आराधन तुका येसड वंदरा आराधन तुका Praise the Lord. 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 Hallelujah. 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 मोगाच्या भावानो आणि बहिणीनो ओंड्या आरोपार सोमी ह्या सक्रामेंतांत जायती राटावळी घेवन हांगासर आमी येता विविध इरादे विविध गरजो विविध इंटेन्शन्स घेवन आमी हांगासर येता आनी विविध इंटेन्शन्स आमकां जायते फावटी टेन्शन दिता कितें जायत कोणना म्हणून पण सुमी आज आमकां म्हणटा भिये नाका डू नॉट बी एफ्रेड भिये नाका हांव सुद्दां कशें जेजूचे शीस दर्यांत पयन करतना वारें वादळ आयलें ताच्या दोनीक मारलें ताचो जीव रिस्कर पडलो म्हूण ते भियेले पण जेजू उदका वयल्यान चलोवन तांचे लागीं आयलो आनी कितें चड भियेलें मेल्लें कोण ना म्हूण ते चिंतेक लागले पण जेजू म्हणालो भिये नाका हांव सुद्दां भिये नाका हांव सुद्दां आज जेजू आमकां तेंच उतर म्हणटा ह्या सक्रामेंतान खरोच हजर जावन आमचे लागीं म्हणटा भावा भयणी मोगाळ भुरग्या हांव सुद्दां भिये नाका तुजी कितें खंत आसूं दी बेजाराय आसूं दी गरज आसूं दी सगळें जेजूच्या पांयतली पेटय तुज्या जिविताच्या दर्यांत पयन करता आसतना दुसऱ्या वारें वादळ आयल्यार तूं बुडोवचो नाय कित्याक तुजो मोग करचो तुका सांबाळचो तुजो जेजू तुका सांबाळटा तुका राखून व्हरता असलो भावार्थ आमी सुम्यात उसारूंक जाय आज आमी सांत थॉमस अक्विनास हाची परब आचरण करता आनी सांत थॉमस अक्विनास एवकरिस्ताच्या विशेष मोगान भरलेलो सांत हे देवाडा सक्रामेंता गीत आमी गायता आनी एकांतार बरयले ह्या भगवंत व्यक्तीन कितल्यागी वर्सां पयले 13वा 14व्या शतमानांत
ताणे कांतार गड्डले असे मी गायता आणि म्हणता हांवें त्या वडा सक्रामेंता खरोच देव आनी ह्या भगवंतान स्पश्ट रितीन आमकां शिकयलें जेजूच्या उतराचेर वांजेलाचेर उतरां खाण घेवन स्पश्ट शिकोवन आमकां दिल्ली की उंड्या रोपार जेजू नीज हजार आसा ह्या जाक आपणाचे हात उंड्या वायनाचेर उबारून कॉन्सेक्राराचे मागणें म्हणटना तो उंडो आनी वायन संपूर्ण रितीन जेजूची कूड आनी रगत जावन बदलता ट्रान्सबस्टान्शिएशन म्हणटात म्हळ्यार तो पळोवंक उंडो जावंक पुरो पळोवंक वायन जावंक पुरो पूण ताचें सत्व उंडो न्हय ताचें सत्व वायन न्हय मगर ताचें सत्व संपूर्ण तरान जेजूच्या दैवीकपणांत बदलता आनी त्या घडयेंत हांव तो उंडो जेजूची कूड तो वायन जेजूचें रगत देखून ह्या सक्रामेंतांत तो उंड्या आरोपी खरोचो हजार आसा देखून आमी कातोलीक भागी त्या त्या भाग्यवंताक पवित्र सभेन फोव केल्या आनी ह्या भाग्यवंता मुखांतर पवित्र आत्म्याच्या खुरपेन ही शिकोवन आमकां मेळ्ळ्याक देखून ह्या वेळा सक्रामेंताक आमी नमान करता मंगळा जेजू खरोचो उजो ह्या उंड्या रोपार हजार आसच्या मंगळा जेजू तुका आमी आराधन करता तुका आमी स्तुती करता तुका आमी महिमा गायता तुका आराधन करता हालेलुया गायता सांगात आमी गायव्या हे देवा बापा तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता आराधना वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता जेजू ख्रिस्ता तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधना वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता आराधना वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता ये पवित्र तू सर्गीच्या सरपडून तुका नमन करता आराधना वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता आराधना वंदन करू जीवने आमचे समर्पिता हालेलुया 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 हालेलुया
हालेलुया हालेलुया हालेलुया दयकन मी बसया मगाच्या भावानो आणि बहिणीनो या भो अपोरबायाच्या देव मंदिरांत सम्या संगी आमी आसा भो प्रशांत वेळ हो मौन वातावरण आणि या मौन वातावरणांत सम्याचे आराधन आमी करून आसा सम्याचे हजरपण आमी बघया सम्या आमचे संगी आसा Let us feel His divine presence. तो आमच्या लागी उलोवंक आशेता आमच्या काळजाच्या गुंडायेंत तो आमकां जाप दिता आमकां धैर्य दिता आमकां बुजवण दिता आमकां राखोवन व्हरता सांबाळ व्हरता पवित्र पुस्तकांत 365 अचाकी सडी तर आमकां वाचूंक मेळटा देवाचें उतर भिये नाका डू नॉट बी अफ्रेड आमकां कसली कंत आसूंक पुरो बेजाराय आसूंक पुरो ते देवाचें उतर आमचे सतके म्हणूंक जाय सम्यान म्हणचें भिये नाका धैर्य घे हांवून सुद्दां आनी हो सोमी आमचे मदें आसा आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण ताणें केल्लें आसा ह्या वेळार उपकारी मनाचे आमी जावया काळजाच्या गुंडायेंत हांव जेसूक आमी अर्गां दिवया ताका आमी हो गुलाब दिवया आमी सोम्याक अर्गां दिल्ले वरवीं सोम्याची वडवीक बिलकुल सडना वागार आमी ताच्या कुरपेंत वाडटा कितले सड आमी सोम्याक मान करता कितले सड सोम्याक आमी अर्गां दिता तितले सड आमचें जिवीत बेसावांनी मरता 10 कोडकारां पैकी एकलो कोडकार बरो जालो 10 कोडकार बरे जाले तातूंत एकलो मात्र सम्या लागी आयलो त्या 10 जाणांतल्या 9 जाणांक भलायकी मात्र मेळ्ळी पूण ह्या एकल्याक फाटी आयल्या त्या समारिया घराक भलायकी संगी बेसांव मेळ्ळें सम्याचें हजरपण सम्याक आराधन करचें सम्याक उपकार बावडूंचें भाग मेळ्ळें देखून तो भागी आमच्या जिवितांत केवळ कुडीची भलायकी मेळ्ळ्यार भावाना खंडीत जाय आमचें जिवीत संतोशान जियोंक पूण ताच्या घिसडीत सम्याचें बेसांव गरज आसा सम्याची कृपा गरज आसा आनी सम्याची महिमा आमी गायलेले वरवीं अर्गां दिल्ले वरवीं आमकां ताच्या कृपेचो ताच्या महिमेचो ताच्या हजरपणाचो अणभव जाता ह्या वेळार सम्याक आमी अर्गां दिवया तुमची जबाब अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू मोगला जेजू तू आमचो विश्वासी रितीन मोग करताय देखून अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू मोगला जेजू तू आमचो राखणो सांबाळणार आनी बळ देखून अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू मोगला जेजू कुर्सारूम कळून तुजें रगत व्हरून आमच्या पातकांतले आमकां सोडयलेल्या खातीर अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू मोगला सम्या जेजू आमच्या जिवितांत कितेंय गरज आसूं दी हे सगळ्यो गरज आमकां दिवन आमकां तुवें सांबाळन वेल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू एक बरो गवळी जावन आमा शेळयांचो मोगान तुवें पोस केला एक देखून अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू मोगला सम्या मनशा रुपी ह्या संवसार येवन आमची सडवण करून सासणीक जिवीत आमकां फोव केल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू मोगला सम्या तूं जावन आसाय शांतीचो कुंवर तुजी उदंड शांती आमच्या काळजांत तुवें ओतल्या खातीर अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू मोगला सम्या आमी कितले व्हड पातकी तरी पाताक रडोन तुजे लागचे बोक्साने आमी मागतना तुजी काकुलत आमचे थंय दाखोवन बोक्सान्याचें देणें तुवें आमकां फोव केलाय देखून अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू हर एका येवकारिस्तांत तो जिविताचो उंडो जावन जिविताचें खाण जावन आमकां आत्मीक पोशण जाल्ल्या खातीर अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू पवित्र आत्मो मजतदार तुवें आमकां पाठवून ह्या पवित्र आत्म्याच्या धेन्यानी सक्तेन आनी धैर्यान आमकां भरल्या खातीर अर्गां आनी होगलाब तुका सम्या जेजू हो पवित्र आत्मो आमच्या जिविताचो मार्गदर्शक जावन अशें जावन
जिवितांत कसले निर्धार घेवंक चलवतना ह्या पवित्र आत्म्याचो उजवाड तुवें आमकां फोव केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सुमिया जेजू मगळा सोम्या आमच्या कश्टा वेळार आमकां कित्याक कश्ट म्हणलें समजनातलेल्या वेळार तुजी उतरां म्हजी कृपा तुका पुरो ह्या उतरां मुखांतर आमचें जिवीत कृपेन भरल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सुमिया जेजू हर एक पावटी मागण्यांनी तुजे लागीं आमचे गरज विचारता आसतना जायत्यो आमच्यो देसावा मागणी आमकां फावो कर आमच्या जिवितांचो सर्व गरजो तुवें फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सुमिया जेजू फाटल्या दिसांनी आमच्या कुटुंबांत आमच्या जिवितांत जायतें बरेंपण तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सुमिया जेजू आमच्या पिडेस्त भाव भयणीची पिडा घोण करून बरी भलायकी तुवें आमकां फावो केल्ल्या खातीर अर्गानी होगलाप तुका सुमिया जेजू पळय म्हाका भाव भयणीनो जायते उपकार सोम्यान आमकां केल्ले आसात आत्मीक बरेपण लौकीक बरेपण सोम्यान आमचेर बेसांवतल्यान सर्व उपकार आमी नियाली हांव उबी रावया सोम्या अर्गां दिवन अर्गां गीत आमी गावया ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ಅನುದಿನ ನನ್ನ ಕಾಯುವ ದೇವರಿಗೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ನನ್ನ ಮನವು ಹಾಡಿದೆ ವಂದನೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ ಅನುದಿನವೂ ಅನ್ನಪಾನ ದೇವನಿ ನೀಡಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಉಸಿರಿಗಾಗಿ ಗಾಳಿಯ ನೀಡಿರುವೆ ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಅರಿವ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ ಅನುದಿನದ ಪಯಣದಲ್ಲಿ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ನೀನೇ ನಡೆಸಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಬೆಳೆಸಿರುವೆ ಅನುದಿನವೂ ನಿದ್ರೆಯಲ್ಲಿ ದೇವನಿ ಕಾದಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಶಕ್ತಿ ನೀಡಿ ನನ್ನ ಉಳಿಸಿರುವೆ ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ಅನುದಿನವೂ ಜೀವ ನೀಡಿ ಪ್ರೇಮವ ತೋರಿರುವೆ ಕ್ಷಣ ಕ್ಷಣವೂ ಪಾಪದಿಂದ ನೀನೇ ಕಾದಿರುವೆ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ ವಂದನೆ ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ಯೇಸು ದೇವಾ ವಂದನೆ ರಾಜ ಯೇಸು ರಾಜ
Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 देवाचे उतर आम्ही ऐकूया. सर्वेस्पर तुमचे सवे असो. तुमचे सवे असो. मार्गाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सुमिया. उपरांत आपण लोकां घरा धाडटना शिसांक बेगीनच मच्छव्यार चडून आपण पावचे फुडें बेतसैदाक पावोवंक जेजून ताकीद दिली. लोकांक धाडण जातस तो मागणें करूंक म्हूण दोंगरार गेलो. धरणीर काळोख पडोंक जाताना मस्वो मदें दर्यांत पावलो. तो एकलो मात्र तडीर आसलो. वारें विरोध वाळतालें जाल्ल्यान आपणाचें शीस ओले काडन मत्सो वचूंक कश्ट जातालें तें ताणें पळयलें. देखून दर्याचेर चलून तो तांचे सरशी आयलो. तवळ फांद्याची 3 वरां जातीत. तांकां तो उतरून विचारसलो. तो उदकाचेर चलतलो तो पळयवन ते कांय मेल्लें म्हूण चिंतून तांणी बोब मारली. कित्याक सकडांनी ताका पळयलो आनी ते घबारले. पूण तक्षण तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, धैर्य घेया, हांव तो भिये नाकात. आनी तो तांच्या माच्छ्यार चडतस वारें रावलें. हें पळयवन ते आनीकय चड विचमीत जाले. देवाचे उतर हे वाकडी तुका क्रिस्ता. दायकन बसा. क्रिस्ततेय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, अपुरबायचे देवाचे उतर आमी आयकलें. जेजूचे शीस दर्याचेर पयन करता आसतना वारें विरोध वाळतालें जाल्यान कश्ट जातालें. तांची परिस्थिती जेजूक पळोवन समजलें. ह्या वाऱ्या वादळा विरोध तांणी मुखार वचूंक तांकां त्रास भोगतात. वा आनी किसड वारें आयलें जाल्यार तांची दोन उदकांत बुडचो संभव आसा. आनी खंडीत जावन ते कश्ट नासले एका तराचो आखांत तांचेर आसलो. आनी ह्या वेळार जेजू तांचे लागीं येता. आनी जेजूक पळयले ते आनी किसड भियेतात. ह्या वेळार जेजू म्हणटा, धैर्य घेया, भिये नाकात, हांवूच तो. धैर्य घेया, भिये नाकात, हांवूच तो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, मोगाळ भुरग्यांनो, आमकां जिवितांत भें आसा. हर एकल्याक नाना रितीचे भें आसा. थोड्यांक जरल्याचे भें आसता, थोड्यांक ल्हान वस्तूंचे भें आसता, थोड्यांक काळोखाचे भें आसता, थोड्यांक जीवदाळीचे भें आसता, आनी थोड्यांक वाहन चालन करूंक भें लागता. मनशांक दुसऱ्या दुसऱ्या रितीचे भें आसता. फोबिया म्हणटात. थोडे भें आमकां काडूंक जाता. थोड्यांक उदक पळयल्यार भें लागता. हे पुरा व्हडले समस्या नात. हे भें आमकां इल्लेशें तांकां ट्रेनींग केल्यार त्या भेंतान भायर येवंक जाता. कित्याक उदकांक भें आसा जाल्यार ताका इल्लें स्विमींग शिकयलें जाल्यार तो उदकांत अपुरब्यान मर स्विम करूंक शिकता. तें भें वेता, माजोवन वेता. पूण म्हाका अशा भावांनो आनी भयणीनो, आमकां थोडे भें आसात. ते भें काळजांत रोमोन आसात. आनी हे भें आमकां तरे पडे जियेवंकूच कश्ट मारतात. अस्तित्वाचे भें म्हणटात, एक्झिस्टन्शियल क्रायसीस वा जिवितांत थोडे भें आमकां मस्त मुखार वचूंक कश्ट मारतात. पूण पवित्र पुस्तक आमकां कितें सांगता? कसलेय भें आसूं दी, भिये नाका. कित्याक देवाचें उतर आमकां दुसऱ्या दुसऱ्या रितीन आमकां शिकयता आनी सांगता की सोम्यान ह्या सर्व भियांचेर राजवट चलयला, देसवाड केला. आनी सोमी ह्या बियाचेर राजवट चलयता आनी आमकां तो धैर्यान भरता. देखून थोडे भें आमकां कितें आसा त्या भियांतान भायर येवंक जाय. कित्याक सोम्यान ताका पाडाव केला, त्या भियाचो नाश केला. पयल्यान आसा पवित्र पुस्तकांत आमकां पळोवंक मेळचें, पातकाक भिये नाका म्हणटा देवाचें उतर. आमी जर पातकी पूण आमी पातकांतच नाश जावंक जायना. बगार सोमी आमकां आमच्या पातकांतले सोडवून दिवंक आयिल्लो. देखून आमी पातकाक भियोवची गरज ना. कित्याक पाताक नाश करूंक बापान आपल्या पुताक धाडला. गलातकारांक बरयल्या पत्रांत 3रो वस्वर 13वी वळ देवाचें उतर म्हणटा, आमचे पसो तो शिरापलोलो जावन क्रिस्तान आमकां
नियमशास्त्राच्या शिरापांतले सोडयल्यांत पवित्र पुस्तक बरोवन आसा कुर्सार उमकळतलो हर एकलो शिरापलो जावं. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. मग अशा भाव भयणीनो, पातकांत पडलेल्याक पातकाची शिक्षा म्हणली आसा. पूण सोम्यान त्या पातकाच्या शिक्षेंतले सोडवण दिवचे खातीर आमचे खातीर तो कुर्सार मेलो. नियमशास्त्राच्या शिरापांतले पातकाच्या वायटांतले ताणें आमकां सोडयल्या. देखून आमी पातकाक भिवची गरज ना, कित्याक पातकांतले सोम्यान आमकां सोडयल्यांत. देखून ताचे थंय भवर्त दवरून आमी कुरपेन जियेवंक सोमी आमकां आपयता. कुर्सार उमकळलो सोमी आमकां सोडयता आनी आमकां सोडवण दिवन आमकां नवें जिवीत दिता. दुसऱ्यान आमकां बेआसचें देवूंसाराचें जायते फावटी देवूंसाराचें उपाद्र आसा म्हूण आमी म्हणटा वा ताचें भें आसा. पूण देवाचें उतर आमकां शिकयता देवूंसाराक भिवची गरज ना. कोलोसेकारांक बरयलें पत्र 2 अवस्वर 14 आनी 15 वळ. कायद्याक सरी जावन आमचे विरोध आसलेले अपराधाचे लेख पासो ताणें पुसून काडले आनी कुर्सार शिराप जावन ताणें नास केले आनी सर्व अधिकाऱ्यांक पदव्यांक ताणें पाडाव केले. कुर्सार उमकळून ताणें पातकाक नास केले आनी सर्व संवसारी अधिकाऱ्यांक खोट्या सक्त्यांक ताणें पदव्यांक ताणें पाडाव केले. देखून सोम्या मुखार हर एक दिंबी पडटा, हर एक दिंबी नमस्कार करता, ताच्या नांवाक स्तुती करता. देखून मुखाच्या भावन आनी भयणीनो, देवूंसाराचेर सोम्यान जैत वेला पाडाव केला. देखून आमी देवूंसाराक भिवची गरज ना. तिसऱ्यान देवाचें उतर आमकां शिकयता पिडेक भिवची गरज ना. पिडेक भिवची गरज ना. कित्याक इसाया प्रवादीचो ग्रंथ 53 अवस्वर 5 वळ. देवाचें उतर आमकां शिकयता ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. ताच्या घाया वरवीं आमी बरी जाल्या. आनी जाकोबाचें पत्र 25 अवस्वरांत आमी वाचता पिडेसाची मागणी करता आसतना भावार्थान केल्ले मागणे पिडेस्ताक बरो करतले. मुखाच्या भाव भयणीनो, जायते फावटी आमचे लागीं एक चिंताप आसा. हर एक फावटी आमी कुडीच्या भलायके खातीर मागलेले मागणे देवान आयकूंक जाय, आजाप घडोवंक जाय, आमी संपूर्ण बरी जावंक जाय. खंडी जावन एक बरी आशा, तातूंत कितेंच वायट ना. पूण आमी जाणा सगळ्यांक मागणे केल्ले वरवीं कुडीची भलायकी मेळना. थोड्यांक अदृश्टवंतांक सोम्याचे विशेष बेसाव मेळ्ळ्यांक वा एक देणें जावन खंडी जावन मस्त जरांक बरी भलायकी मेळटा. पूण आमी मागणे केल्ले वरवीं जर कुडीची भलायकी बरी जायना जाल्यार देवान आमचे मागणे आयकूंक ना म्हणलो अर्थ न्हय. बकार तो आनिकी गुंडायेन आमी समजूंक प्रयत्न करूंक जाय. देखून तीन रितीन सोमी आमकां गूण करता. पवित्र पुस्तकाच्या उजवाडान आमी समजोवचें जाल्यार पयल्यान थोड्या व्यक्तींक संपूर्ण भलायकी मेळटा. थोडे फावटी रेतीरे गेल्ल्या वेळार, थोडे फावटी आराधन करता आसतना, थोडे फावटी बरे कुमसार जाल्ल्या वेळार भलायकी बरी जाल्ले मस्त दाखले आमी पळयता. विशेष जावन सक्रामेंताचें आराधन करता आसतना खंडी जावन देवाचें एक देणें. पूण ताच्या विशेष जावन थोडे फावटी पिडा गूण जायना, पूण त्या पिडेची कठीणाय उणी जाता. थोडे फावटी पिडा सोसूंक मेळची ती कुरपा मेळटा, वा त्या पिडेचे तो प्रभाव कितें आसा आमचें जिवीत पिड्ड्यार करचो तो प्रभाव उणो जाता. आनी मुखांतर आमकां त्या पिडे सांगाता आमचें जिवीत मुखार व्हरूंक आमकां साध्य जाता. देखून ती पिडा आमच्या जिवितांत इंटग्रेट करूंक ही साध्य जाता. देखून मागण्यांत ती कुरपा आमकां मेळटा. देखून मागणे केल्ल्या मनशाच्या जिवितांत पिडा येवचे आनी देव मागणे कितेंच नासलेल्या जिवितांत ती पिडा येवच्याक फरक आसा. कित्याक तो देवाच्या हजरपणान जियेतना ती पिडा आपणा सांगाता व्हावूंक ताका साध्य जाता. देखून आमी पळया की जायते संता भक्ताचे जिवीत आमी पळयता, तांच्या जिवितांत मस्त कश्ट आयले, पिडा आयली. जेजूचे ल्हान फूल थेरेज, तिका मस्त पिडा आसली, पूण ह्या पिडे सांगाता सगळे कश्ट तिणें सोम्याक भेटयले. देखून मुखाच्या भाव भयणीनो, आमी उडास दवरूंक जाय. पिडा केवल पातकाची शिक्षा न्हय, थोडे फावटी देव आपणाचो मोग करतल्यांक
आनीकी संपूर्ण येत्याक पावोवच्या खातीर आनीकी भगवंतपणाच्या मेटांत वयर व्हरच्या खातीर पिडा दिता म्हणलें आमकां सांता भक्ताच्या जिवितांत आमकां पळयतना कळटा. आनी तिसऱ्यान पिडा गूण जायना बगार ती पिडा सोसून व्हरूंक सोमी कृपा दिता. देखून सांग पावलो न्हू मागलेलें ताका तुज्या जिवितांत एक खांटो कशें एक कश्ट विशेष दोसतालें. सोम्या खातीर जायतें मिसांव ताणें केल्लें जाल्यारय ताका तें दोसतालें. देखून ताणें तो म्हणटा 3 पावटी हांवें सोम्या लागीं मागलें. 3 पावटी म्हळ्यार मस्त पावटी एक संपूर्ण संको. पूण सोम्यान ताका म्हणलें मनशाच्या अस्कतकायेंत देवाची महिमा दिसून येता. देखून म्हजी कृपा तुका पुरो. देखून मुगाच्या भाव भयणो आमी आमच्या सक्तेचेर हुंदून रावनासतना बगार देवाच्या कृपेचेर आमी हुंदून रावूंक जाय म्हणून आमकां हें शिकयता. देखून किर्तनकार 40 आनी 6 किर्तनांत पयल्या वळेंत आमकां म्हणटा किर्तनकार म्हणटा देव आमचो अस्रो आनी बळ कश्टाघाताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. देखून भुंय कांपात जाल्यारय दोंगर दर्याच्या गुंडायांत पडतीत जाल्यारय आमी भियोवची नांव आमी भियोवची नांव. आमी कितले अस्कत जाल्यारय तो आमकां सांबाळटा कित्याक आमचो सोमी आमकां समजता. हेब्रेवांक बरयलें पत्र 4 वस्वर 15वी वळ देवाचे बद्दल कितले आपूर भायर सांगता जेजू कितलो आमकां समजता म्हणलें. देवाचे उतर म्हणटा तो काय आमच्या अस्कतकाय विशीं कणवळाय ना तेसलो श्रेष्ठ याजाक न्हय बगार आमचे बरीच सर्व संगतेनी कश्ट भोगलो तसलो तरी ताणें पाता केलें ना. तर गरजे आकांताच्या वेळार आमकां दया आनी आदार मेळच्या खातीर आमी धैर्यान कृपे सिंहासनार लागीं सरया. कृपे सिंहासन जावन आसा ही पवित्र हालतार. कृपे सिंहासन जावन आसा हो सक्रामेंत. हांगाच न्हू कृपा आमच्या जिवितांत वालता. देखून आमच्या जिविताच्या गरजे आकांता वेळार ताची दया ताचो आदार मगोंक लज भोगची गरज ना. तो सदींच तयार आसा. ह्या कृपे सिंहासनार तो आमचे खातीर राखून आसा. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या सोम्याक आमी उलो मारुया आनी धैर्यान ताजे लागीं मागुया आनी एक गीत गावन आमी हो नियाळ मुंदरसुया आनी सोमी आमकां धैर्य दिता. सोमी आमकां सांबाळ व्हरता. सोमी आमकां खुरपण व्हरता म्हणलें भक्तीन नियाळया. बीनाका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा मोकार तुसर दोरून मुजो हात दिता तुका हांव मुजो सांगात. बीनाका मुझ्या बाळा आसाय तू मुझ्या पायांतळा. बेन तुका दिसताना कंतू तुका बोलताना एक सोरो वासून कोणच नासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदींच सांसोना हांव केदींच सांसोना केदींच सांसोना हांव केदींच सांसोना. पिडा तुका येताना कश्ट तुका दोस्ताना निराश जावन बरवसो सांडताना
sansona kedin se sansona hao kedin se sansona बीरागा मुझ्या बाळा आसाय तू मोझ्या पायांतळा बीरागा मुझ्या बाळा आसाय तू मोझ्या पायांतळा. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. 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 मग अचानो कोणाक बरा दिंबी घालूंक जाता आमी सकाळी दिंबी घालया. मग अचानो हांगासर आमी शेत जावन ह्या आराधनांत वेळ करशीत आसतना आज हांगासर जेरोस हायस्कुलाची 10वी शिकची भुरगीं हांगासर आयल्या. मुखल्या दिसांनी तांकां परिक्षा आसा. एक तयाराय जावन बरी गत्मीक तयाराय करूंक आनी हांव शेत जावन आराधनांत वेळ करसूंक मागण्यांत वेळ करसूंक आनी तांच्या सगळ्या फुडाराचेर सोम्याचे आशिर्वाद घेवंक हांगासर आयल्या. ह्या वेळार आमकां सगळ्यांक आनी विशेश जावन ह्या आमच्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्याची मजत गरज आसा. पवित्र आत्मो जानवाय स्वत्मो गिन्याना स्वत्मो समजणे स्वत्मो आनी हो पवित्र आत्मो आमच्या भुरग्यांचेर देवून येवंक जाय. तांकां कृपेन बरोवंक जाय. आमी मनशांचे प्रयत्न आमी करता शिकता दीस रात पूण ते शिकले आमच्या मतेंत उरचे खातीर बऱ्या तरान ते परिक्षेन बरोवचे खातीर आनी एक बरो फुडार रुपीत करी जाय जाल्यार आमकां पवित्र आत्म्याची विशेष मजत गरज आसा. पवित्र पुस्तकान आमी वाचता जो आमचो वांजेल 14वा वस्वर 15वी वळीत हांव न्हू जेजू म्हणटा तुमी म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. तवळ हांव म्हज्या बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी हो तुमचे सवे सदांकाळ रावतलो. तस सताचो आत्मो संवसार ताका घेवंक शकना पूण संवसार ताका पळयना पूण तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमचे सांगाता आनी तुमचे थंय तो रावता. हो पवित्र आत्मो मुखाच्या भाव भयणीनो सताचो आत्मो समजणेचो आत्मो जानवायचो आत्मो देवबिरांतीचो आत्मो कृपेचो आत्मो आमच्या भुरग्यांचेर आनी आमच्या सर्व भाव भयणींचेर विशेश जावन देवून येवं दी. पेंतेकोस्ताच्या दिसा आपोस्तालांचेर देवून आयलेलो आत्मो तांकां विविध भासांनी उलोवचें देणे दिवंक लागलो. पवित्र स्नाना वेळार जेजूचेर देव पवित्र आत्मो देवून येता आसतना बापा लागीं बापान म्हळें म्हजो मोगाचो पूत म्हाका चड मानवाला ताका तुमी आयका. तसो पवित्र आत्मो विविध संदर्भांनी आपोस्तालांचेर देवून आयलो शिसांचेर देवून आयलो अजुनूय देवून येता. ह्या पवित्र आत्म्या लागीं मागुया. पवित्र आत्म्या ह्या आमच्या भुरग्यांक तुज्या कृपेन बर आशिर्वादान बर धैर्यान बर सक्तेन बर लालेवन आमी मागता. पवित्र आत्म्या बल दी कृपा दी सकत दी. ह्या संवसाराचेर नवें रूप नवें कर. ह्या भुरग्यांचें जिवीत नवें कर. तांचें जिवीत रुपांतर कर. तांच्या मोतीक उजवाड दी. तांच्या काळजांत देवाचो मोग घाल. सम्याची उतरां तुमी जर म्हजो मोग करतात जाल्यार म्हजे उपादेश पाळटल्यात. जेजूच्या मोगान बरोवंक ह्या भुरग्यांक फोव कर. देवबिरांतीन वाडोवंक देवाच्या कृपेन जिवितांत पयलो जागो जेजूक दिवंक जेजूच्या मोगान बरोवंक जेजूचे उतार पाळोवंक आनी ह्या वेळार जेजूच्या मोगान भरलेल्या ह्या भुरग्यांक पवित्र आत्म्याच्या धेन्यानी बर. पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. एका गिता मुखांतर विशेष जावन पवित्र आत्म्याक आमचे मदें आपोवया. पवित्र आत्म्याची कृपा मागया. धैर्य दिवच्या आत्म्या दे मुझे धांवडाय बुजोवच्या आत्म्या कंत म्हजी निवराय.
सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन ये वेगिंस्तु मोगाजरी आमचे हात सकड आमच्या अर्ध्यार दवरया राजाच्या कृपे जरी देवोनी वेगिंस्तु मोगाजरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन ये वेगिंस्तु मोगाजरी सर्गीच्या राजाच्या कृपे जरी देवोन ये वेगिंस्तु मोगाजरी सताच्या आत्म्या सतमाकाशी खै नीतीच्या सूर्या उजवाड पांकय सताच्या आत्म्या सतमाकाशी गय नीतीच्या सूर्या उजवाड पांकय धैर्यूच्या आत्म्या बेमोजे धावडाय बुजोंच्या आत्म्या खत मोजी निवराय दैत्याच्या आत्म्या बेमोजे धावडाय बुजोंच्या आत्म्या खत मोजी निवराय सर्गीच्या राजाच्या तू ये देवोन ये पवित्र आत्मा आमकां सत्तेन बर आमकां जन्मायेचें देणे दी गिन्यानाचें देणे दी देवबिरांचें देणे दी आमचे भंय आमचे काम पयस काड पवित्र आत्म्या अशें सत्तेन आमकां बर पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये कालसांतार आमी मागुया पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये हालेलुया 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 पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये हालेलुया हालेलुया Holy Spirit come down upon us Holy Spirit come down upon us hallelujah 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 एकटी पर मुगाच्या भाव बहिणीनो दोळे आमी धांपया हात आमी जोडया भक्तीपणी पवित्र आत्म्याचे हसरपण बघया सगळी मागणी गरजो पुण्याच्या पांयांतली पटवून देवया आमची पिडा शिडा आमची बेजाराय आमच्यो गरजो आमचे इरादे आमचे देसांवां कितें सकट आसा ह्या वेळार सक्रामेंताच्या पांयांतले सुम्याच्या पांयांतले पटवून दिवया सुम्या लागीं मागया हरजान धांवन सुम्या आमचे मागणे आयक पवित्र आत्मे आमकां तुज्या कृपेन भर आमच्या गरजांक पाव जायत्यो गरजो आसा पिड्यांतले आमकां सुटका दी आमच्या कुटुंबांक समाधान दी शिकोवंक आमकां बरी मत दी आमच्या परीक्षेचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमकां शिकोवच्या टिचरांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमच्या कुटुंबाची जबाबदारी घेवच्या वडिलांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमकां सांगात दिवच्या आमच्या इश्टांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आमच्या क्लासींत थोडी शिकोवंक इल्लीशी आसकत आसात तांकां विशेश कृपेन बऱ्या तरान शिकोवंक आमकां आदार दी विशेश जावन मोबायलाच्या आनी सर वायट सवय जावन डिस्ट्रॅक्शनां जावन मोबायल एडिक्शन्स अमाल पिवचे एडिक्शन्स ह्या सगळ्या एडिक्शन्सां जावन पयस रावप आनी मुखल्या दिसांनी परीक्षा जाता वरेक आमी सगळे संपूर्ण गुमान शिकपाचेर संपूर्ण रितीन दवरूंक बऱ्या तरान शिकोवंक बरो फुडार बांदून हाडूंक आमकां सुम्या कृपा दी पवित्र आत्म्या आमकां कृपा दी सगळी आमची मागणी सुम्याच्या पांयांतली दवर मौनपणी एक घडी भर मागया खालसा धांवन सुम्या लागीं मागया
जी सगळी मागणी सम्याच्या पायांतरी भेटून सम्या शिकेल्या मागणी म्हणूया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुझी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षितांव, तशेंच आमची पदकां बगोस, आनी आमकां तांणीन पडूंक दिनाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सम्याचे आशीर्वाद गाव येते आवडा साक्रामेंता ह्या पोरब्याचे गीत गावया, सम्याचे आराधन करूया. येद्या ओडा साक्रामेंता साष्टांग मान करूया. पूर्विल्ल्यातल्या रूपा बदला नव्यो रीती आदार्या सर्वोन्वेच्या बावार्दाचे बोलिव्या जशी बापा तशीच पुता उल्हासानी स्तुतीचा पदवी महिमा ससना ससना एकाच तळ्यात अर्सिताव. तुका दोगांयच्या स्पिरिता समी नावार्ता. आमेन. प्रार्थूया. हे सम्या जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रामेंता खाल तुझ्या कष्टांचो उगडास आमकां सोडला. तुझे सोडवणेचो फळ सदांच आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फावो कर, जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. म्या मुझ्या तू अधीर जायनाका, काय भियेनाका. आत्म्या मुझ्या तू अधीर जायनाका, काय भियेनाका. विश्वास तुजो दवर सुमियाचेर तुज्या, सुमी तुका राखतलो हें तूं जाणा जा. तुका रचलोलो सुमी तुका सांबाळतलो, दुस्माना हातांतलो तुका सोडयतलो. मुझ्या तू अधीर जायनाका, काय भियेनाका. गीत नंबर
A47 A47. तुझ्या नावान सोम्या भक्तीनामी जमल्या पेटूच्या आमकां संभविता दयेन आमकां तूं फावो करतल्या दिवचा तुझे दैवीक आराधन सर्गी मानान आमकां दुपस्ताय उण्या वायनान तुका स्तुतिताय जिविताक आनंद दुस्कताय तुझे दया आमकां एकवटायताय तुझ्या नावान सोम्या भक्तीन आमी जमल्या पेटूच्या आमकां संभलिता दयेन आमकां तूं फावो करतल्या दिवचा तुझे दैवीक आराधन. मग अशनो तुमकां सर्वांक ह्या नव्यानाच्या मिसा गांव स्वागत म्हणत आसतना आज ह्या मिसाचे इरादे पयल्यान अर्गामी सिद्धांत जे रोजा आनी कपितान्यो इस्कॉलाची भुरग्यांक हांगासर आयल्यांत विशेष जावन ह्या आराधनांत मिसाच्या बलिदानांत आनी नव्यानांत वांटेली जावंक विशेष जावन देवाचो आशिर्वाद तांचेर आमी मागया. अर्गामी सिद्धां 82 वर्साच्या जल्मदिसा संदर्भार रफायल रॉड्रिगस बिंदूर, अर्गामी सिद्धां इग्नेशियस लिल्ली आनी एलोरा कुटिनो कुप्पे पदाव, प्रेम राकेश आनी लिना डिसोजा अजेकार, रायन आनी निकिता अंद्रादे दोहा कतार, विक्टर क्रास्ता कुलूर, डायना कोन्सेसो बिंदूर, लिशोन आनी सियान डिसोजा होली रोजरी वाडो, फ्रांसिस डायना मिस्कित मडांत्यार, लिगोरी लोबो मडांत्यार, फ्रेविन डिसोजा होली रोजरी वाडो, वनिता रॉड्रिगस बाइंदूर, फ्रांकी मस्करेनस वलेन्शिया, जुलियट अराना देरेबायल, सिसिलिया डिसोजा बेळा. तशेंच 12 वर्साच्या लग्न वार्षिको संदर्भार गामी सिद्धा लुईस आनी सुनीता डिसोजा कोळूर, प्रताप डिसोजा आनी आयरीन मंतुर जत्म्याक मिसिदा, पाऊल फेलिक्स डिसोजा पेरवाय, अलेक्स आनी रॉनी मेंडोन्स जत्म्या खातीर मिसिदा, मेरी मेंडोन्स लुट्स वडो, JR डिसोजा जत्म्या खातीर मिसिदा, जेसिंता डिसोजा माय दी देवस विर्गस, कुटुंबा देवादीन जाल्या आत्म्या खातीर मिसिदा, फ्रांसिस डायना मिस्कित मडांत्यार, कुटुंबा देवादीन जाल्या आत्म्या खातीर मिसिदा, जेसिंता डिसोजा माय दी देवस, कुटुंबा देवादीन जाल्या आत्म्या खातीर मिसिदा, एलिझाबेथ डिसोजा वामंजूर, कुटुंबा देवादीन जाल्या आत्म्या खातीर मिसिदा, वायलेट डिसोजा कोळूर, कुटुंबा देवादीन जाल्या आत्म्या खातीर मिसिदा, मेरी मेंडोन्सा लुट्स वडो, अर्गा मिसिदा, फ्रँकी मस्करेनस वलेन्शिया, डॅरेन आनी रेशल UK हांच्या तेसावां खातीर आमी मागया. तशेंच अर्गा मिसिदा जल्मदिसा संदर्भार लिशोन आनी सियान डिसोजा ह्या सर्व उपकारां खातीर देवाक आमी अर्गां दिवया. आमच्या गरजां खातीर ह्या मिसा वेळार मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सर्गी बापाक आमी हरसिया, क्रिस्ता संगी ताका दिनवासिया, पवित्र आत्म्याच्या देण्यान बरोवन करया ताका भक्तीन आराधन. मोगाच्या न्हू देवान आमचेर दाखयल्या अपरिमीत मोगाक आनी ताच्या कुरपे बेसावांक उपकार आठोवंक दिनवाशी काळजान ह्या अर्गा बलिदानाच्या मेजा भोंवती सांगाता जमल्या. आमचे जीवन देवाचे एक विशेष देणे, भांगार आनी वज्रा प्रास्ते मोलादीक. जिवितांत ह्या देण्या सोवे देवान आमकां बरी आवय बापय, बरे कुटुंब, बरे इस्कोल, बरी शिक्षकां आनी बरी इश्ट इश्टिण्यो दिवन ताच्या मोगांत आमकां वाडयला. प्रत्येक जावन फाटल्या 3 वर्सां आमी सांजे रोजा आनी साकापितान्यो हायस्कुलाच्या वर्तांत फुलां बरीत वाडून आयल्या. आमच्या मुखल्या शिकपा खातीर मेटा काडटा आसतना संपयले हर वर्सा, हर एक म्हयने, हप्ते, दीस आनी हर घडी नियाळ उपकारी मनान अर्गा पाटयता. मोगान आमकां रचून सर विघ्न अनवारांतले पिडे शिडेंतले राखून वन आज पर्यंत सांबाळ
वेल्ल्या जिविताच्या दाताराक दिनवासोंक आमी सांगाता जमल्या दिसान दीस आमची जतन घेव बरी क्रिस्ती आनी शेगुनी जिणेक आदर्श जाल्ल्या आमच्या डॅडी मम्मी खातीर अर्गां दिता तशेंच एका वाती बरी आपलो वेळ ज्ञान सकत आनी सर्वस आमचे खातीर उदार मनान अर्पण केल्ल्या आनी आमच्या मुखेल मेस्त्रीन सर शिक्षक शिक्षकेतर सिब्बंदींचो आमी आभार मानता ह्या सर देण्या खातीर आमचेर वतल्ल्या सर ल्हान ल्हान बेसांवां खातीर अर्गां दिता आसतना मुखल्या अंतीम परिक्षेक आमी वेळाचो बरो प्रयोग कर बरे करून शिकोवन आमी बरे करून बरोवंक पवित्र आत्म्याची कृपा आनी देवाची आशिर्वादा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदाना वेळी मागून घेवया ह्या मिसाच्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेवया आमच्या पातकांची दूख धरून सांगात आमी मागया हांव बाकी सर देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो मनान चिंतून तोंडान सारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध त्या पासून सदां संपार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवं आमीन प्रार्थुया बापा तुझ्या मोगाच्या उच्छान पेटोवन भगवंत लॉरेस दुर्बळ्यांच्या सेवेंत विश्वासी रावन आनी रक्त साक्षांचे कश्ट मरण सोसून महिमेवंत जावंक पावलो ताज्या मोगा सारको दुर्बळ्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडय ताज्या पावलांनी चलोवंक आमकां बल दी आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक हेब्रेवांक बरयल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो नियमशास्त्र म्हळ्यार फुडें येवची आसलेल्या आशिर्वादाची एक सावली शिवाय तांचे खरें रूप न्हय देखून परत्यान परत्यान वर्सान वरस म्हूण सदांकाल तींच बलिदानां भेटयलीं जाल्यारय तांचे वरवीं देवाचें आराधन करतल्यांक संपूर्ण करूंक नियमशास्त्र केदींच सकलें ना आनी जर संपूर्ण करची सकत ताका बी आसली तर असली बलिदानां भेटोवचे येदोळस बंद जाते आसले कारण देवस्तुती करतले सकड एकच पोटी नितळ जाते आपणे पाताक आदारला म्हणली अंतस्करणाची कांतवणी तांचे तावन पयस सरते हाचे बदलाक असली बलिदानां हर एक वर्सा लोकांक पातकांचो उगडास हाडतात कित्याक बैलांच्या आनी बकड्यांच्या रक्ताक केदींच पाप काडची सकत ना ह्या पासत आपूण संवसारांत येताना क्रिस्तान म्हळें बलिदानां आनी अर्पणां तुका नाका जाली पूण म्हाका एक कूड तुवें तयार केली होम बलियो आनी दोश परिहारांची बलिदानां तुका मानवाली नात तवळ हांवें म्हणलें पळय हांव आयलां पवित्र ग्रंथाच्या कवळ्यार म्हजे विशयान बरोवन आसलें बरी देवा तुजी स्तुती करूंक हांव आयलां पयलें तो अशें म्हणटा बलिदानां आनी अर्पणां
होम बलियो वा दोष परिहारांची बलिदाना तुका नाका जाली वा तुका ती मानवाली नात, तरी ही सकड नियमशास्त्राच्या विधीप्रमाणे भेटोवचीच आसली. उपरांत तो म्हणटा, तुजी कुशी करूंक हांव आयला. तशें म्हळ्यार तो पयल्यांची आराधन स्तुती रद्द करता आनी दुसरीच एक स्थापीत करता. हेच कुशेक लागून जिजू क्रिस्ताचे कुडीच्या एकच पावटी केल्ल्या बलिदाना मार्फत आमी पवित्र जाल्या. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. कोण तो मैमेवून राजा, सर्वेस पोरसोमी तो. कोण तो मैमेवो राजा, सर्वेस पोरसोमी तो. उबारा तुमचे दरवांत, तुम्ही दरवाट्यानो. मिटवून दरा तुमची बागला, तुम्ही प्राचीन दारानो. मैमेन रजांतांतल्यान भितर सरून. कोण तो मैमेवोत राजा, सर्वेस पोरसोमी तो. कोण तो मैमेवंत राजा, तो सर्वेस पोर बलिष्ठानी दैरादी. झुजानी जैते वोत सर्वेस पोर तो. कोण तो मैमेवोत राजा, सर्वेस पोरसोमी तो. कोण तो मैमेवंत राजा, तोच तो दरबारांचो सर्वेस पोर. तोच तो मैमेवंत राजा. कोण तो मैमेवोत राजा, सर्वेस पोरसोमी तो. कोण तो मैमेवोत राजा, सर्वेस पोरसोमी तो. Alleluia, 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 Alleluia. बापा, सरका आनी संवसाराच्या धन्या हांव तुका अर्घा दिता. कित्याक सर्ग राजाचे गुट तुवें ल्हानांक उक्ते केल्याय. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. मार्गा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोव्या. तितल्यार ताची आवय आनी ताचे भाव थंय येवन पावली. पूण भायरच रावन ताणें जेजूक आपोवंक धाडलें. लोकांचो समो ताचे भोंवती बसून आसलो. देखून तांणी ताका सांगलें, अळे तुजी आवय आनी तुजे भाव भायर रावल्यात, तुका विचारतात. पूण जेजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, म्हजी आवय कोण आनी म्हजे भाव कोण? आनी भोंवतणी बसून आसलेल्यांचेर
दिश्ट गुंडावन ताणें म्हळें, हांगा आसात म्हजी आवय आनी म्हजे भाव. जो कोण देवाची कुशी करता तोच म्हजो भाव, म्हजी भयण आनी म्हजी आवय. देवाचे उतर हे. वखली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त देय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजून विचारले सवाल, म्हजी आवय कोण, म्हजे भाव कोण. आनी हे आमकां आयकताना थोड्यांक मनी दुबाव आयला कोणना. जेजून मोरयेक इन्सल्ट केले की, अपमान केले की थोडे फावटी पंगडाचे क्रिस्तांव आनी अशें सांगचें आसा. जेजू हांगासर कितें सांगूंक आशेता, हांगासर एक वर्ड प्ले आसा, उतराचो खेळ. भायर आनी भितर. आमी देवाचें उतर सारकें आयकल्लें जाल्यार कितें पळयता हांव, जेजूक मेळोंक ताची आवय ताचे भाव थंय येवन पावली. ती आयली तांणी, पूण लोकांची खेट आसल्यान ती भायरच रावली म्हणटा देवाचें उतर. ती भायरच रावून जेजूक आपोवंक धाडलें. जेजू खंय आसा, जेजू भितर आसा, पूण ताची आवय आनी भाव भायर आसात. देखून जेजू कितें सांगूंक आशेता, म्हजी आवय जायजे जाल्यार, म्हजो भाव जायजे जाल्यार, म्हजी भयण जायजे जाल्यार तांणी भायर आसूंक जायना. भायर आसलेल्यान जेजूची आवय, भाव, भयण जावंक जायना. देखून जेजू कितें म्हणटा, कोण म्हजी आवय, कोण म्हजे भाव, कोण म्हजे भयण, हांगा आसात म्हळ्यार ते भितर आसात. देखून जेजू स्पश्ट सांगूंक आशेता की दोज आर इनसायड, नॉट हू आर आउटसायड. जर हांव भायर रावन हांव जेजूचो पाटलावदार जाता म्हणटा, जर हांव भायर रावन जेजूचो भाव म्हणटा, असं म्हणटा ना, म्हाका तुजी वळख ना. देखून पळया की बारार तुमी भायर रावन दारार ठोके मारतल्यात, असं म्हणटा हांव नेना तुमी कोण म्हणून. जेजून म्हणलें आसा. देखून भयर कोण भितर आसात ती मात्र जेजूच्या फॅमिलीचो वांटो जातात, जेजूच्या कुटुंबांत, जेजूच्या सहभागीदारांत वांटे जातात. तर दुसरे सवाल, तर मोरी भायर गी. खंडीत ना, खंडीत ना. कित्याक जेजू म्हणटा, कोण देवाची कुशी करता तो म्हजो भाव. देखून मोरयेन एक व्यक्ती जर आसा जाल्यार पवित्र पुस्तकांत एक सामान्य व्यक्ती, एक मनीस आसा, जर जाणे संपूर्ण रितीन देवाची कुशी पाळली, संपूर्ण तरान देवाच्या उतरा प्रकार चलोवन गेल्ली, आनी ती जावन आसा मरीमाई. बडव्या गब्रियेलान बरी काबार हाडलेल्या वेळार मरयेक समजोवंक ना जायत्यो संगती, पण तिणें इतलेंच म्हळें, आपले सर्वेस्पराची साकर्ण तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. देखून हांगासर एक शारिरीक रितीन भायर वा भितर तें समजोवचें की गुंडायन समजोवंक जाय. आत्मीक रितीन हांव जेजू तावन भायर आसा गी, वा आत्मीक रितीन हांव जेजू सवय आसा गी, जेजू संगी आसा गी. तो विशय ती जावन आसा विंचोवन हांवें करची. देव मंदिराच्या भायर रावचें आनी भितर रावचें तसलो अर्थ नाही. हांव खंयी आसूंक पुरो, पूण हांव जेजू सवय आसा, जेजू संगी आसा, ते म्हाका आस आपोवणें. देखून जेजूच्या कुटुंबाचो सांदो जाय जाल्यार, जेजूच्या सवय आसा जाल्यार, भितर आसा जाल्यार कंडिशन इतलेंच, जो कोण देवाची खुशी करता, कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे येता, कोण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलता, तो जावन आसा जेजूचो भाव, जेजूची भयण, जेजूची आवय. देखून मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमकां आपोवणें सोम्यान दिवचें, जेजूच्या कुटुंबाचो वांटेली जावचें. बी द पार्ट ऑफ द फॅमिली ऑफ जीजस. जेजूच्या कुटुंबाचे संदेश जावचें, जेजूच्या घरा रावचें, जेजूच्या संगी जावचें. देखून आमकां आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत हेंच आपोवणें. आमी आयकल्लें देवाचें उतर, आमी देवासले देवाचें उतर, आमी जिवची भक्तीक चिनी, देवबिरांतीची चिनी आमकां देवाच्या कुशेक घालती मान घालूंक आदार दिवंक जाय. देवाच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक आमकां
आदार दिवंक जाय खंडे जावन आमी जेजूच्या कुटुंबांत सहभागीदार जातात. दुसऱ्यान जेजू ताजो संबंध आमचे थंय आसलो एका उसल्या स्तराक उखल धरता. दोन रितीचे संबंध आमकां सर पळोवंक मेळटात. एक रक्तामाचो संबंध. जेजूची आवय थंयसर आयली कित्याक मोरयेन जेजूक जल्म दिल्लो. तुज्या कुस्वांत तिणें आपल्या पुताक वावयलो देखून आवयचे काळीज पुताक सोदून येता भेटूंक. पण जेजू आपल्या आवयक केवळ एका दैहिक संबंधाच्या की वयर उखलून धरता. न्हय केवळ ती म्हजी आवय कित्याक तिणें म्हाका जल्म दिल्ली, बगार ती म्हजी आवय कित्याक तिणें बापाच्या कुशेक कालतेमान घाल्ली. देखून मोगाच्या भाव भयणीनो, हांगासर आमी देवमिरान जमता आसतना एका फिरगजेच्या कुटुंबाचे संदेश जावन आमच्या फिरगजेंत वा खंयच्याय गरजेन सांगाता मेळटाना आमी क्रिस्तांव आमकां सगळ्यांक रक्त संबंध ना, पूण खंडीत जावन आमकां आनी एक उंचलो संबंध आसा. आनी तो संबंध जावन आसा आमी सकड देवाची भुरगीं, देवाची खुशी पाळची. देखून जेजू जावन आसा आमचो व्हडलो भाव, एल्डर ब्रदर. आमी सकड ताची भाव आनी भयण. देखून असल्या एका संबंधाक जेजू आमकां आपयता. देखून जेजूच्या ह्या कुटुंबांत भरती जाल्लो कोण एकलो एकसुरो न्हय, तो ऑर्फन न्हय, ताका कोणूच नांत म्हणलें नांत. जावंक पुरो शारिरीक रितीन ह्या संवसारी ताची आवय बापूय ताका थोडे फावटी अनाथ जाल्यान जावंक पुरो, सांडून गेल्यान जावंक पुरो, मोग करची मनशां ना आसोंक पुरो. पूण जेजू म्हणटा कोण देवाची खुशी पाळटा तो म्हजो भाव जाता, तो म्हजी भयण जाता. एका उंचल्या स्तराच्या संबंधाक असो आपयता. तो आनी मुखार अनाथ न्हय, बकार तो एका व्हडल्या कुटुंबाचो सांदो. पवित्र सभा म्हणल्या पवित्र स्नान घेतलेल्या त्या व्हडल्या एका कुटुंबाचो सांदो. आमी सर्व ह्या पवित्र सभेच्या म्हणल्या कुटुंबाचे सांदे आनी जेजू आमकां ताजो भाव जावन आमकां फुडें चलोवन व्हरता. पूण तें कंडिशन इतलेंच की देवाची खुशी पाळची. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटेली जाता आसतना आमी भायर रावचें नाका, भायर उरचेंय नाका, आमी भितर येवंक जाय. कसलोय अडखळी आमकां भायर जावन भितर येवंक आमकां आडावचें नाका. मुखार भितर येवया, सोम्याच्या समोर सोम्याच्या लागीं बसून ताका आयकोवया, ताच्या उतरा प्रमाणे चलोवन देवाच्या कुशे प्रमाणे जियेवया आनी ती कृपा ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार मागया. आमेन. दायगन उबी रावया. आमची मागणी तेसावा अशें जावन बापा समोर आमी भेटून दिवया बाबार्थ्यांची प्रार्थना. बापा पोईसेबीचे वडील बापा फ्रांसिसाक तुज्या मोगान सांबाळ आनी सर बिस्प याजक आनी धर्मिकांक शांती समाधान आनी तुजे कृपेचो निरंतर आदार आनी बरी भलायकी लाभय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी निस्वार्थपण सांडून भाव बांदपणाच्या स्पिरितान तुजे ताचेच अभिवृद्धीच्या मेटांनी राज सोलोन व्हरूंक तांकां कृपेन भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमी सौ दावीची भुरगीं कश्ट करून शिकून देवाच्या बिरांतीन आनी कृपेन वाडोवन शिगोनाचे वाटेन सोलोवन आमचे पब्लीक परिक्षेंत जैत जोडूंक आनी देखीवन भुरगीं जावन कुटुंबाक संतोश हाडिशे आमकां प्रेरीत कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. समेस्त युवजनांक बरो फुडार लाभय. भरोशाच्या ह्या वर्सा तांच्या जिणेंत बावार्थ आनी भरोसो जिवाळ दवरून तांची देणी आनी तालंतां इगर्जमतेच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर उर्जीत करून तुज्या स्पिरितान भर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. ह्या फिरगजेचे विगार बाप अँड्रू आनी स फिरगास घरांचेर आनी हांगा हजर जाल्ल्या आम्हा सर्वांक तुज्या मोगान आनी भरोशान भर. आधुनीक काळार जेजूच्या उतराच्या प्रेरणान बोळोवन जावन योकरिसाच्या बोळान आमची समाजेन खऱ्या मिसां स्पिरितान जिवंक आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. एक घडीभर आमचे हात जोडया, दोळे आमी धांपया. हांगासर ह्या नोवेनांत वांटेले जावं अशें जावन आयलेल्या सर्व भुरग्यांचेर जेरोसा आनी कापितान्यो इस्कॉलाच्या भुरग्यांचेर अशेंच देवाचो आशिर्वाद मागया. आमी सर्व तांचे खातीर मागया. तशेंच 10वी परीक्षा बरोवच्या सर्व भुरग्यांचेर आमच्या कुटुंबांत, आमच्या वाड्यांत, आमच्या फिरगजेंत
सर्व भुरग्यांक बऱ्या तरान परीक्षा बरोवंक विशेष जावन तयारेचे दीस मुखले दीस आनी सर्व डिस्ट्रॅक्शन्स धांवन जावं करून मोबायल माध्यम TV इंटरनेट ह्या सर्व अशें जावन पयस रावंक संपूर्ण गुमान दिवन शिकोवंक बरे परिश्रम घालून शिकोवंक समी तांकां पवित्र आत्म्याच्या कृपेन बरोवन दी. बऱ्या तरान परीक्षा बरोवन बरो फुडार बांदून हाडूंक आमच्या भुरग्यांक समी फावो करून दी. सालवारची विशेष माजत तांचे खातीर मागया. सर्गींच्या मोगाळा बापा खालतेपणी आमी भेटोवन दिली मागणी दयेन तूं आयक. आम्हा सर्वांचेर विशेष जावन या मोगाळ तुज्या भुरग्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नावी. ಆಮೇನ್. ಗೀತ್ ನಂಬರ್ C22 C22. काणिको ये बापा भेटैता वास्तुका स्वीकार कर ये बापा. उंड्या वायना संगी भेटैता ही देणी मारून तुगे ये बापा. स्वीकार स्वीकार कर बापा. काणिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिवा जीवन आमचे नंदन कर. स्वीकार स्वीकार कर बापा. काणिक मोगान दिता तुका आशीर्वादित कर मोगान तुझ्या दिवा जीवन आमचे नंदन कर. म्हज्या भाव भयणीनो आमचे हे बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं दी म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकाने मैमेक आमच्या नेकी पवित्र सभेच्या दावात सर्वेस्पोर मानून घे. प्रितीच्या बापा तुज्या पुतान धरलेली जिविताची वाट आपली करून भगवंत लोरेस जमनींत ओंपलेल्या गोवांच्या खणा परी आपल्या जिवाची ह्या संवसारांत पर्वा करिनासतना रक्तसाक्षाच्या मरणा वरवीं महिमेवंत जालो आनी पवित्र सभेक सुभाम पीक दिवंक पावलो. ह्याच मनान आमी संवसाराच्या सोडवणे पसत आमचे जिवीत आतां तुका भेटोवन दिता. जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवीधर आणि शासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. भगवंत लोरेस तुज्या रक्त साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे बरे तुका साक्षी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय आनी अशें आमच्या असत्कायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ संपूर्णायेन परजळता. देखून सर्गींच्या देवदूता संगाती आमी पृथ्वीमेर निरंतरी संतोषान तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेस पुरतो सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओम सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर
तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची. तेच परे छावान जातस ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचे हे रगत. पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत हे वरावतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. बाबर दसो गुट परगटुया. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही सवारता. तुझे पुनर्जीवन पोन आम्ही परगटता. तुझ्या येण्यात सौम्या जेजू आम्ही बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवन पुनाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता. आनी हो जिवीत असो उंडो आनी सडवणेची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या मा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उडास करे. आनी फ्रांसीस आमच्या भगवान बापाक, पिटर पॉल आमच्या गवळी बापाक आनी सगळ्या याजकी वर्गां बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो दवरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूत करे. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजळीक मुखामोळ फळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. प्रत्येक जावन हांगासर मिसाक आयिल्ल्या सोमेस्तांची आमकां मोरये देवाचे माये सांगाती सांत जुझे सपोती, भगवंत दमदत, सांत फ्रांसीस, सांत क्लारा, सांत आंतोन, सांत पाद्री पियो, सांत लॉरेस तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू तय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक. आमच्या सडवंदराची आज्ञा मनांत धरून सुम्यान शिकयलेलें प्रार्थन आमी सांगाता म्हणुया. आमच्या बाबा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां दाळलेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्त काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरवशान उतरेकतल्याक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आघातांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता
आमच्या बातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटांत सांबाळ तो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक आमेन. समेयाची शांती सदां काल तुमचे सव्या आसो. तुमचे सवे आसो. एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळट कर. देवाचे शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काढता ती शेळयेच्या जेवणाक आपण लाभलेली आम्ही सुभागी. समिया तुझे म्हजे भितर येवचे म्हाका भाग होना तुमच्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. मेळटली. गीत नंबर D88 D88. आमची आत्मे ताणेल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळजान व्हड देगान राखून आसा. आमचे आत्मे ताणेल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळजान व्हड देगान राखून आसा. मुझी शिये तातो किदीस भुकेव सोना म्हाका सदमान तातो किदीस तानेव सोना. जेजू तुझ्या उतरा प्रकार जियेच्या काशेता. आमचे आत्मे ताणेल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळजान व्हड देगान राखून आसा. Santo Badaloi Consito da Caros Regazai Shekeloi Jivitaso Uno Zayoi Usalbeto Lidoi Amche आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळजान व्हड देगान राखून आसा. आमचे आत्मे ताणेल्या आमचे आत्मे भुकेल्या जेजू तुका सेवच्या काळजान
प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, आम्ही घेतलेल्या प्रतिमोगाच्या जेवणावरवी भगवंत लोरेसाच्या काळजा परी आमची काळजा आमच्या दुर्बल भाव बहिणीच्या कष्टांक आणि हाल उपद्र्यांक उघड. तांच्या गरजांक पावोंक आमचे हात पाय सुटसुटीत कर. गरिबांचे आणि अनित भक्तांचे हक्क राखूंक आमकां जागृत कर. आणि ह्या हक्कां बसत कष्ट मरण लेगून सोसूंक आमकां तयार कर. हे आम्ही मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आणि सर्व पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन हांव तुमकां धाडता. देवाचे वोडुका. Daikon Bosham, Firgajent ek Mornasala, Hilda Lobo, Embata, Erod Warsan, Carmel Vadiachi, Sadichar Varar Hangasser, Distalom Shakdortam, Panswarar Misachambolidan, Aicha de Sahangasser Sultane. Aicha Jonache, Pradan Poshak, Embata Herodia, Warsacha Salma Divasi Sandarbe, Argazan Dunche, Rafael Rodriguez, Bendur Firgajeso. तशेंच 100 जाणांनी दान दिलां. जोनस कॉन्सेसो 5000, सेंट जोरोजा हाय स्कूल 4000, नावनाका म्हणून बँगलोरचो एकलो 2000, नावनाका म्हणून उडपीच्या एकलो 2000. प्रत्येक जावन ह्या नोवेना वेळार ह्या प्रधान पोषका पासत आनी दाणी पासत आमी मागया. एगडी बरतोळे आमच्या मेदांप्यान सालोऱ्यांच्या मुखांतर मागिल्ले जायते उपकार आमकां फावो जाल्यात. किर्तनकाराची ती उतरां सर्वेस्परा करगंद्या कित्याक तो बरो ताचो मोग सासनाक बळटा. येदोळसो आराधना वेळार आमच्या जिवितान जाल्लें बरेंपण वाख हाडून आमी देवा करगा दिल्यान. सालोऱ्यांच्या मुखांतर मागता आसतना जायते उपकार आमकां फावो जाल्यात. ने नासून जाल्ले तो उपकार आमी उडासा काडया. एकल्याचें पयन बऱ्या तरेन जाल्ल्याक अर्गां जावन उपकार पाटयल्यात. मेलरॉय दिलराज ताका बरें काम फावो जाल्ल्या खातीर अर्गां. एकल्याची भलायकी पाटी मेळिल्ल्या खातीर बरो जाल्ल्याक अर्गां. आमचे अर्गां उलय सांगात गान सालोरेन्साक वाखाणून देवा बापाक अर्गां दिवन आमी गावया. हांव वर्गां दिता जेसू, हांव वर्गां दिता जेसू, हांव वर्गां दिता जेसू म्हज्या काळजा. हांव वर्गां दिता जेसू, हांव वर्गां दिता जेसू, हांव वर्गां दिता जेसू काळजा. हांव होगळां दिता जेसू, हांव होगळां दिता जेसू, हांव होगळां दिता जेसू म्हज्या काळजा. हांव होगळां दिता जेसू, हांव होगळां दिता जेसू, हांव होगळां दिता जेसू काळजा. मागाणी तुमी घेतिल्यात सदांनी तुमकां मेळटलें बडें आनी तुमकां उक्तें जातलें. मातेव सुवांजेला 7 वाक्य 7. जायते उपकार आमकां मेळिल्ल्या खातीर अर्गां दिता आसतना जायते अत्रेक आमी काण घेवन आयल्या. सालोऱ्यांच्या मुखांतर मागता आसतना ताच्या भक्तिकांक केन्नाय तो सोंड घालिना. ही आमची पातेनी. सर्व आमचे ते सव आमी ताका सांगया. हांगासर सेंट जॉर्ज इस्कॉलाची भुरगीं आसात. 10व्या क्लासीची भुरगीं परवांच्या दिसा एग्जाम ते बरयतात. प्रिपरेटरी एग्जाम जावन आसतली. पब्लीक एग्जाम ते बरयत आसतना पवित्र आत्म्याचे जाणव्याचे आनी गिन्यानाचे देणे तांकां फावो जावन दी. तांणी शिकिल्ले मोतीन उरोवन दी. बरें करून एग्जाम बरोवंक तांकां आधार जावन दी. आमच्या इस्कॉलाच्या 10व्या क्लासीच्या भुरग्यां पासत आनी सगळ्या 10व्या क्लासीच्या भुरग्यां पासत आमी मागया. आमची भुरगीं आमचें दिर्वें. आमचीं भुरगीं जैत आपणायतात तर जाल्यार आमकां संतोश, आमच्या वडिलांक संतोश. भुरग्यांचो फुडार आमी आशेत आसतना
आमच्या सर्व तव्या क्लासच्या भुरग्यांक जेजूक आमी समर्पण दिवया. तांच्या फुडारा दिशेन तांणी चिंता पाठोवच्याक, फुडाराचें पयलें मेट जावन बरें करून तांणी शिकच्याक. तसो पवित्र आत्मो तांकां धैर्य दिवं दी, आदार दिवं दी. आमचे सर्व यत्रेक आमी जेजूक सांगया, आमच्या कुटुंबाचे यत्रेक आमी जेजूक सांगया. कोणें आमचे कडेन मागोवंक सांगलां तांचो आमी उडास काडया. एकल्याच्या बिल्डिंगाचें काम बऱ्या तरेन जावच्याक, दोगांक परगांवांत काम मेळोवंक, एकल्याची सोन गेल्ली वस्त फाटीं मेळोवंक, एकल्याच्या घराचें काम बेगीन सोंपता पावोवंक, तेगांचे रीण फारीक करूंक करपा मेळचें. मोबायल वापरचें सोडून बरें करून शिकोवंक जावंक, चौगा भुरग्यांनी सारकें उलोवंक, एकल्यान दिल्लें भांगर ताका पाटी मेळोवंक, चौगांच्यो सर रितीच्यो पिडा गुण जावंक, एका स्त्रियेचो मेमरी पावर पाठी येवंक, 2 फ्लॅटां बऱ्या मोलाक विकून वचोंक, एकल्याचे बिझनेस बऱ्या तरेन जावंक, दोगांनी आमाल पिवणें उणें करून बरें जावंक, एका स्त्रियेची नाकाची आनी माथ्याचे प्रॉब्लेम सॉल्व जावच्याक, डेनिटा म्हणल्याक तसो ताप गुण जावंक, कॅरन जर्मनी स्टुडंट थंयसर ताका विजा मेळोवंक, बियांका म्हणल्याक बरी भलायकी फावो जावंक, एका कुटुंबांत शांत समाधान फावो जावचे खातीर, एका सुनेन मावा कडेन बऱ्या रितीन उलोवच्याक, बरो संबंद दवरच्याक, ह्या सर्वांच्या इरादा पासत आमी मागता आसतना आमचे सर्वत्रेक आमी जेजूक समर्पण दिता आसतना तस सालोऱ्या मुखांतर आमी कृपा मागून घेवया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे करता तुका. बागे होता सालोरेसा लागय तुझी ससाय. कुर्पे होता भक्ता जेजूच्या हातयते गटाय. सालोरेंस लागी मागणे एजैतवंत सालोरेसा पवित्र सभेच्या प्रधान सेवक आणि मडतेरा वरते पातीनेन आणि परगोशान आम्ही तुझे शोषण आयल्याव दयेन आमचें प्रार्थना आयक आणि तुझे जिणे बरी आमची जिणे आमी रोपीत करूंक आमकां आदार दी. देवाचे नेपेल्याची सदा सेवा करूंक आमकां प्रेरण दी. देवा ते आमचो पवर्त चडय, आमच्या चलत्या जिवनान पवर्ता विरोध येवच्या सर्व ताळण्यांचेर सैत व्हरूंक आमकां मजत दी. तवळ तवळ पवित्र साक्रामेंत आमी जोडून आमचो पवर्त दृढ करूंक आमकां बरें मोड दी. दुबळ्यां ते पिडेस्ता ते आनी गत धरणांतल्यान ते उदार जावंक आनी तांच्या गरजांक पावोवंक आमकां दया कर. पवित्र उकरिस्ता ते आनी मागण्याच्या जिवनांत आमकां आकर्शीत कर. खुर्सार केळयल्या जेजू तावन आमचे जिणेक आमी प्रेरण सोडून सर्गींच्या राजा पासून वावरूंक आमकां बोळ दी. आमच्या सर युवासनांक तांणी पवित्र सभेचे मुखले कांबे आनी महान शिल्पी जावन तुजो आदार पटय. क्रिस्तावांक आनी बावर्तान शेळिल्ल्यांक सर्गींचो उजवाड आनी देवाची वळख मेळशी कर. बावर्ता प्रमाणे बरी क्रिस्तांव जिणे जिवंक आनी बागी मन मरून सरकार तुजे संगी देवाक वगळसूंक आमकां फावो जावच्याक आमचे खातीर देवा लागीं विनंती कर म्हूण मागता हांव. आमेन. एकडे बरसोर पिडेस्तांचो उडास काडया. आमच्या कुटुंबांताच्या प्रायवंतांचो पिडेस्तांचो आमी उडास काडया. कोणें आमचे कडेन मागोवंक सांगलां परत तांचो आमी उडास काडया. सर्व पिडेस्तांक सालोरेंसाच्या पांयां तळी आमी समर्पण दिवया. सम्याचे नावी आमचो आधार सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. प्रार्थोया. सर्गींच्या बापा विवेतराच्या दुखीक पिडे कश्टांक आनी अडचणीक सांपडलेल्या ते तुजें काळीज कितलें मोवाळ म्हणलें तुज्या पुतान विस्मिता करून दाखयला. तेच परी तुज्या सेवका सालोरेंसान आपले जिणे आनी मरणान जायत्या जप करून ते समोवळे लोकांक दाखोवन जायत्यांक पवित्र सभेच्या गोपांत वडून हाडले. ताच्या विणून आमचो पवार्थ वाडय आनी आमची पिडा गुण कर. आमच्या कुडीक आनी आत्म्याक भलायकी दी. कश्टांतले विघ्नांतले आनी अणवरांतले आमकां निवार.
हे घडी आम्ही उसारले आणि उसारणातले विनवणे आम्ही तुझ्या मुखार दवरताव. तुझे कशे वय तर हे उपकार आमकां फावो कर म्हण आमी मागताव. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आम्हा बसत विनंती कर भगवंत लोरेसा. क्रिस्तच्या वसऱ्याक आमी पाव जावच्या खातीर प्रार्थुया. सर पदवीदार देवा भगवंत लोरेसाक उज्याच्या वळवळ्यांचेर जैत वरची सकत वे दिली. आमच्या वायट वडण्यास उसवो पालवांची सकत आमकां दी. आमी भवार्थान जियोंक आनी आमच्या जिवितांत जेजू क्रिस्ताक साक्ष दिवंक आमकां कृपा दी. क्रिस्त आमच्या सुम्या मारिफा. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. सोम्याच्या पडव्यान बरी बरी खबर हाडली. नमान बरी कृपेन भरलेले सोमे तुझे संगत तू सदैव आणि सदैव फॉल जो कुसी चेंज आपले सोम्याची साखर कृपेन भरलेले सोमे तुझे संगत श्री पित तू सदैव आणि सदैव फॉल जो कुसी चेंज आणि देव सोपोत मनीस सलो नमान बरी कृपेन भरलेले स्वामी तुझे संगत आश्रय पितो तू सदैव आणि सदैव फॉल जो कुसी चेंजेस भगवंती दवाच में आमा पसोत विनती करे माग्या येसु में आपण बरी खबर दिल्या बरी जगतान श्रेष्ठ मनुष्य पण केल्या मी जनासल्याव जगतान जगतान में पवशे तुझे कृपा जनता सर्वोत्तम में मागतां ते संसार में महिमा बापा कने पिता कने पवित्र महिमा बापा कने पिता कने पवित्र महिमा बापा कने पिता कने पवित्र दवकला पडव्या जरना सिजन बकदाय जदबे मजमोसुराय मकरा सरल्या सर बडत्या सोगडासकान संगता में माग्या ससना सोविशेवती ताकाय सोम्या निरंतर प्रकाशित मध्ये समाधान देता में जेवणाचे आशीर्वाद प्रार्थुया मगळा सर्गींच्या बापा आयच्या दिसापासून आमी तुका दिन बसताव. ह्या नोवेणाक आराधनाक आनी मिसाच्या बलिदानाक हांगासर येवचें बाग आमकां फावो केल्ल्या खातीर आमी तुका काळजान नरकां पटयताव. आमच्या काळजाच्या त्रेक आमच्या कुडीच्या त्रेक सर्व आमी तुजे कडेन सांगल्यात आसतना ते तूं आमकां दयेन फावो कर आनी हांगासर आसा केल्ल्या जेवणाचेर तुजें आशिर्वाद घाल. आमी जेवणा सांगात करसूंचो वेळ मोग आसो एकवट आसो समाधान आसो जावं दी एकामेकाच्या संतोषांत करसूंचो तो वेळ जावं दी. सो जियेत आनी राजवट चलयता सस्ताच्या सस्ताक आयच्या दिसा हांगासर आराधन नोवेण आनी मिसाचें बलिदान भेटयलें मानात एक बाब जोस्वेन डिसोजा सेमिनारीचे प्राध्यापक ते आनी उंचल्या शिकपाक जिवनांत ते रोमाक वेतात. तांकां आमी सोर बरें मागता आसतना हांगासर आयच्या दिसा आराधन आनी मिसाचें बलिदान भेटयल्याक बिगार बापाच्या तर्फेन जमलेल्या सर्वांच्या तर्फेन हांव देव बरें करूं म्हणटा. निमाणे गीत जाताच प्रत्येक जावन आमची भुरगीं आसात तांचेर तकली दवरून आमी मागता. देखून उरल्या आनी जेवणाक वशेत निमाणे गीत जाल्या उपरांत आमच्या सोर भुरग्यांनी एक भुरगीं हांगासर रावचें तांचेर आमी तकली दवरून मागतले. आनी भुरग्यांनी तांचे टिचर आसात म्हण हांव चिंता. जर हांगासर इगर्जेची जळक तुमकां जाय तर जाल्यार आमचो ब्रदर ग्लॅन आसा तो तुमकां सांगतलो. ताच्या उपरांत तुमी जेवणाक वशेत केवळ 10 मिनटांचो वेळ तो. निमाणें गीत. आसरो तू दुबळ्यासो वागाय तू पाप्यासो दिव्या गावो सर्गीसो माटी तू क्रिस्तासो साक्षी तू रक्तासो प्रेरक तू भावार्थ्यासो भाग्यवंता सालोरेसा Jesus, kurpewonta bata Jesucha patayat mikatai mogai putra sove awan ashirvad deva
amkam Saloresa Amapasod binadikan, bagiman kursaचे kurwin, निवारम कामच्या देवा, आमच्या दुश्मनांतले, बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमचे मोदे तुझी शक्ती नाम राव तू आमची सवे. Welcome Holy Spirit, we are in your presence. Fill us with your power. Live inside of